जिल्लो पंचायत वेंचणुके खातीर गोवा फॉरवर्ड आनी काँग्रेसीन अधिकृतपणान युतीची घोशणा केल्या। काँग्रेसीन उत्तर गोंयांतल्यान 19 जाल्यार दक्षिणेंतल्यान 17 उमेदवार रिंगणात देंवयल्यात। तशेंच गोवा फॉरवर्डान 9 मतदारसंघात आपले उमेदवार उबे केल्यात। उरिल्ल्या मतदारसंघांनी अपक्ष उमेदवारांक तेंको दितले अशें काँग्रेसीचे प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकरान सांगले। मजगती आरजीपी कितले फावट दिल्लीक गेला हाजी वा त्या भेटींची तपशील म्हाका खबर ना। आरजीपीक बरे हेतून एकठांय हाडपाचो फुडाकार हांवें घेतिल्लो। विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमांव आनी आमदार एल्टन डिकोस्टा हांचे कडेन संबंदीत जावन हे मुखार व्हेले। आमची एक ल्हानशी बसका जाली, त्या उपरांत कांयच ना। अचकीत आमी पळयले आरजीपीची भेटीचे पोस्ट। आरजीपी आमदाराच्या म्हणण्या प्रमाण ही भेट अधिकृत एसआयआर संबंधित आशिल्ली। गोंयच्या एसआयआरचेर चर्चा करपाक आयतारा दिल्लीत खंयचे कार्यालय उक्ते उरता तें म्हाका खबर ना, पूण परत येतकच ते आमचेर टिप्पणी करपाक लागले। दिल्लीत कितें तरी जादू जालो जातूंत हो अंतर पळोवपाक मेळ्ळो, अशी माहिती गोवा फॉरवर्डाचो आमदार विजय सरदेसायान दिली। वेर एज अ पॉलिटिकल स्ट्रॅटेजी आमी काही इंडिव्हिज्युअल हू आर स्ट्रॉंग आनी जातून जिखपाची शक्यता आसा अशें आमी पॉलिटिकल स्ट्रॅटेजी करून सर्टन प्लेसीस वी आर बॅकिंग सम इंडिव्हिज्युअल इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट्स। नॉर्थ गोवान वी हॅव filed nomination at 19 places and South Goa Congress Party has filed nomination at 17 places. So altogether we have fielded 36 candidates out of 50. There are about 9 constituencies, 5 in North Goa, 4 in South Goa, where Goa Forward are fighting those seats. नॉर्थ गोवान आतांच बाब अमित पाटकरान सांगला ते भशेन आमी 5 सीट कॉन्टेस्ट करतात। मोर्जी, धारगळ, खोर्ली, कारापूर, सरवण आनी मयी। आनी साऊथ गोवान शिरोडा, राय, रिवणा आनी पैंगिणी हे आमचे 9 सीट। आता बेसिकली गोंयचे जनतेक जाय की सगळे एक जावन झगडूचे म्हणून, सो एकवटान बीजेपीक ओडवया अशें एक सेंटिमेंट आसा आनी हो सेंटिमेंटाक मान दिवन आमी आमचे एलायन्स जे 2022 पयलीं आशिल्ले ते आमी कंटिन्यू केला। हे एलायन्सान आनी दुसऱ्यांकूय भाग करचे आनी एलायन्स व्हडलें करचें इन बिगर ऑर ग्रँडर एलायन्स हें करपाचो इनिशियल विचार आशिल्लो। पूण हो विचार काही कारणां खातीर जी तुमकांय कारणां खबर आसा ते कारणां खातीर हो विचार म्हणल्यार हाजो रिजल्ट येवपाक जालो ना। म्हणल्यार एक ग्रँड एलायन्स जे करूंक सोदताले तें जालें ना। पळय हांव नकळो तें दिल्ली विजीट कितलेंदा जालां, वो ते दिल्ली विजिटान कोणाक मेळून कितें जालां, पूण कितें जालां तें गोंयच्या जनतेन पळयलां। आमी आरची बरोबर एकवट करपाक इनिशिएटीव घेतिल्लो हांवें, तें म्हजें व्हडलें आमी कशें न्ही आनी म्हजें सोयरेय न्ही, पूण इतलें आसून पसून आमी हें कॉमन इंटेंशन गोंयचे जनतेचें मान दिवन की आमी एक जाले जाल्यार कितें तरी गोंया खातीर बरें जातलें आनी नव्या वर्साक एक बरी न्यूज दिवया, हें इंटेंशनान हांवें तांकां काँग्रेस पार्टीच्या आमदार एल्टन आनी बाब युरी तांचे म्हऱ्यान व्हेले। आमी एक शॉर्ट मिटींग आमची जाली, ताजे मागीर ते आनी काँग्रेस पार्टीचे आमदार वो कितें ते उलोवंक लागले, तातूंत हांव नाशिल्लो इनवॉल्ड खंयच। मागीर नेक्स्ट आमी पळयलें म्हणटा ते हो एक फोटो शेनवारचो काय आयतारचो खंय वता दिल्ली कितें डिस्कस करपाक तांच्या आमदारान म्हणलें की एसआयआर। आतां खंयचो दिल्लीचें ऑफीस त्या पोल्युशनान आयतारा उगडें रावता गोंयचे एसआयआराचे प्रक्रिया डिस्कस करपाक, हें म्हाका खबर ना, ऑर इट इज बियॉन्ड माय इमॅजिनेशन। आसूंक शकता खंयचें तरी ऑफीस उगडें आशिल्लें आसूंक शकता, पूण रिजल्ट कितें जालो, रिजल्ट येवन आमचेरूच चडपाक लागले। ते चडपाचें सोड, अरे उलया तरी मरे। 3 जाण आमी बसूंक ना उलोवंक, हांव अमित पाटकर आनी मनोज परब केन्नाच एक टेबलार बसूंक ना आमी आज मेरेन। ही लज आमकां
सांगपाक गोंयचे जनते फुडें कसलें अलायन्स उलयता आमी ग्रँड ऑपोजिशन अलायन्स कसलें वेन पार्टी प्रेसिडेंट्स हॅव नॉट मेट हॅव नॉट इवन सेट फॉर अ कप ऑफ टी सो कित तरी दिल्ली जादू जालो विच हॅज मेड अ डिफरन्स. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही.